जेरेमियास 13वो आविसूर. नीर उपयोगी पेंगटा आवरण. सर्वेस्परान म्हाका सांगली, वच आनी पेंगटाक बांदूंक एक रुमाल घे आनी तो तुज्या पेंगटाक बांद, पूण तो उदकान बुडोवन काडू नाका. म्हणटूच सर्वेस्परान म्हाका सांगलोलें त्या प्रमाणे हांवें एक पेंगटाचो रुमाल घेतलो आनी तो म्हज्या पेंगटाक बांदलो. दुसरे फावटी सर्वेस्पोर अशें म्हजे कडेन उलयलो, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंगटाक बांदलाय, तो रुमाल दवर. उठ, युफ्रात नदीशी वच आनी थंय एका खोडपाची खांचींत तो लिपय. म्हणटूच सर्वेस्परान म्हाका सांगलोलें त्या प्रमाणे हांव गेलो आनी युफ्रात नदीशी तो लिपयलो. जायत्या दिसां उपरांत सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, उठ आनी युफ्रात नदीशी वच आनी थंय लिपोवन दवर म्हूण हांवें सांगलोलो तो पेंगटाचो रुमाल परतून हाड. म्हणटूच हांव युफ्रात नदीशी गेलो आनी तो रुमाल हांवें सोदून काडलो, पूण हांवें तो हातांत घेतलो तेन्ना ताच्यो वादऱ्यो जाल्ल्यो आनी तो कित्याकूच उपकारो नासलो. तेन्ना सर्वेस्पोर नव्यान म्हजे लागीं असो उलयलो. सर्वेस्पोर अशें सांगता, अशेंच हांव जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या गोरवाच्यो वादऱ्यो करतलो. म्हजें उतर आयकूचे सुवातेर ही नश्टी पर्जा, सदांच धारूण काळजाची आनी खोटी दुसऱ्या देवाक बोजूंक पावली आनी तांची सेवा तिणें केली. ती जातली ह्या पेंगटाच्या रुमाला सारकी, कित्याकूच उपकारना तसली. कित्याक जसो एक पेंगटाचो रुमाल मनशाच्या पेंगटाक चिटकून उरता, तशेंच जुदाचें आख्खें घोराणें म्हाका चिकटून उरचें म्हूण हांवें येवजिल्लें. उलयता तो सर्वेस्पोर. ती म्हजी पर्जा जावची म्हूण आनी म्हज्या नांवाक मोहिमा, मान आनी व्हडवीक तांणी हाडची म्हूण हांवें अशें केलें, पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना. एकामेकाचेर आपटून फोडलोले सोऱ्याचे धाबे. सर्वेस्पोरान म्हाका सांगलें, जेरेमियास अशेंय सांग तांकां, सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, सोऱ्याच्या धाब्यांनी सोरो भरचो. ती म्हणटली, दर एका सोऱ्याच्या धाब्यान सोरो भरूंक जाय म्हूण आमी नकळो आसल्याव कितें? तेन्ना तूं तांकां सांग. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळयात, हांव ह्या देशांतल्या सोमेस्तांक ती बेबदी जायसर सोरो भरूंक वेता. सोमेस्तांक म्हणजे दाविदाची गाडयेर बसतल्या राजांक, यादनिकांक, प्रवाद्यांक आनी जेरुसलेमाच्या सगळ्या लोकांक. तेन्ना आवय बापायांक आनी तांच्या भुरग्यां बायलांक वांगडा एकामेकाचेर आपटून धोपटून हांव तांचे कुडक्यान कुडके करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. निश्ठुरायेन दया माया नासतना, चुरचुरे धरिनासतना हांव तांचो नाश करतलो. गर्व सोडून दिवंक जेरेमियासाची शिडकावणी. आयकात आनी कान दियात, गोरवीस जावं नाकात, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमचेर काळूक धाडचो आसा आनी काळुकांत बुडलोल्या पर्वतार तुमचे पांय आदलोन पडोशे करतलो. हें घडचे आदीं सर्वेस्परा तुमच्या देवाक मोहिमा दियात. तुमी उजवाडाक आशोन रावतात, पूण तुमचो आशेल्लो उजवाड बदलून तो मरणाचो
काळूक करतलो. हे शिडकावणेक तुमी कान दिना जाशात जाल्यार तुमच्या गोरवाक लागून म्हजें काळीज एकांती रडटली. सर्वेस्पराच्या हिंडाक कोयदी करून गुलामपणाक व्हरतात देखून म्हजे दोळे कोडू दुकां गळोवन रडटले आनी दाकांच्यो झोरी व्हांवतल्यो. जेहोयाकीम राजाक धमकावणी. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, राजाक आनी राजमातेक अशें सांग, गाडये वयली देंवून सकला बसात, कित्याक तुमचो मोहिमेचो मुकूट तुमच्या माथ्यावेलो सकला पडला. नागेबाच्या नोकरांक वेडो घाला, कोणाच्यानूच थंय भितर सरूंक जायना. जुदाचे आख्खे पोरजेक निर्वाशी करून व्हेली, कोणाकूच भायराय नासतना तांकां निर्वाशी केली. वायट मार्गार चलतल्या जेरुजाल्याक शिडकावणी. जेरुजाल्या तुजे दोळे उबारून पळय, उत्तरे थावन कोण येतात ते पळय. तुका बाळगूंक दिल्ली पोरजा तुजी अपुरबायेची पोरजा, खंय आसा ती आतां? कितें म्हणटली तूं आतां? तुजे फुडारी जावंक तुवें ल्हान व्हड केल्ले तेच आतां नाच जाले. देखून तूं ही पिडापीड भोगताय, भालोंतराच्यो दुखी भोगतले वस्तरे भाशेन तुजेरूय वळवळे येतले. आनी हें सगळें म्हजेर कित्याक आयलां अशें तुजेच भितर विचारशी जाल्यार तुज्या व्हडा गुन्यांवा पासत तुजे घागरे उबारले आनी तुजेर बलात्कार केलो म्हूण तुवें समजुचें. कोण इथिओपियकार आपली कात बदलूंक शकत? वो बिट्ट्या वागान आपले कातीचे रंगीपात बदलूंक जाता? आनी तूं वायटाची तुका इतली संवय जाल्या आसता तुज्यान बरें करूंक जायत? वरोण्यांतल्या वाऱ्यान उबोन वेता तसल्या पोला भाशेन हांव तुमकां उबोन शिंपडायतलो. तूं म्हाका विसरली आनी कुड्या देवाचेर तुजो विस्वास तुवें दवरलोय देखून हो आतां तुजो नशिबाचो वांटो हांवेंच तुका मेजून मापून दिल्लो. उलयता तो सर्वेस्पूर. म्हणटच हांवूच तुजीं वस्त्रां उखलतलों आनी तुका विंगळी करतलों आनी तूं सोबे माजार लजेक पडटली. म्हाका लग्न जाल्ली तूं, पूण जाली अविस्वाशी. सगळीच कुडीच्या सुखाक लबदल्ली, एके शिंदोळ बायले सारकी. दोंगराचेर आनी शेतां मोळांनी त्या तुज्या कांटाल्याच्या कुड्या देवाक हांवें देखल्यात, जसो एक दादलो आपल्या शेजारचे बायले फाटल्यान वो एक आंडेल घोडो घोडये फाटल्यान आशोन वेता, तशी तूं कुड्या देवाक फाटल्यान गेल्या. खोटा खोटा जेरुजाल्या, कोनिश्टायेचे दीस तुजेर येतात. केन्ना तरी तूं नितळ निर्मळ जातली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.